आम्ही पळयलां गोंयाक सगळ्याक हांगा अशेंच आंदोलन चालू आसा. तुमकां अशें दिसना की हे सरकाराक अशें आंदोलन जातकीर सगळे याद येतले? म्हणजे कित्याक लागून तांकां हे आंदोलन जातकीरच हे बंद करपाचे याद येता? कितें दिसता तुमकां? कसले जाल्ले आसा सरकाराचे. आयज सरकाराक न्ही वता थंय ते फेल, तांचे रिपोर्ट कार्ड न्ही फेल मेळपाक. पयलीं कितें जाताले, लोक कितें म्हणटाले, आमचे प्रमोद सावंतान खंय तरी म्हणिल्लें आसा की गोंयकार सुसेगाद म्हणून. गोंयकार सुसेगाद ना, तो टायम गेलो म्हणून सांगपाक सोदता हांव. आतां गोंयकारांचे दोळे उक्ते जाल्ले आसा, तांचे दोळे सारके उक्ते जाल्ले आसा, तांकां सगळें दिश्टी पडटा, तांचे कान उक्ते जाल्ले आसा, तांकां सगळें आयकपाक येता आनी आयज तांची तोंडाय उक्ती जाल्या. इन द नेम ऑफ प्रोटेस्ट दे आर ऑल कमिंग डावन बिकॉज खूब केलें इन द नेम ऑफ डेव्हलपमेंट. हांवें सांगलां तशें 10% लागून मरे हे आपले भरत आसा. इलेक्शन आतां 27 आसा, सो आनीक टर्म आतां लास्ट 1 वर्स उरला, जाता तितले ते ओडपा आहल्या, पूण हांकां लोकांचे पडून गेल्ले ना. आयज तेणी पयलां वतात थंय लोक रस्त्यार बसतात आनी हांकां कितें दिसता की लोक न्ही बसतात 2 दीस 3 दीस बसतले, ग्रांटेड घेतले पयले भाशेन आनी सोडून दितले म्हणून. पूण आयज तुमी पयलां आसतले जाल्यार सिंगल एग्जाम्पल एक जाला युती मोला लागून हे दुसरें जातलें. हांव हॅप्पी आसा की इतलो लोक, तुमचो इतलो लोक रस्त्यार कितलो लोक आसा पळय, हे तुमी सपोर्ट दाखोवपा आयिल्ले आसा. आय एम शुअर हे जे आसा पळय लोकांचेच जज जातले, कित्याक युनायटेड वी स्टँड, डिवायडेड फॉल लोकांचेच जज जातले, कित्याक दीस एज टोल्ड इज अ डेमोक्रेटीक रायट टू प्रोटेस्ट. आनी आमी सांगतात परतून, तुमकां सांगलां परतून कोणी ते काम सुरू करपा आयल्या उलो मारात, आमी येतली. पुलिसांचे 10 न्ही 20 देखून लाट्यो पळोवन आमकां संवय जाल्ली आसा लाटी खावप. तुमकां लागून आमी कित्याक ही एंड ऑफ द डे हांव आसतलें नावेलीचें, मेशू आसत सांग्या वयलो, एंटनी आसत वेलीचो, पूण हें हांव कितें सांगूंक सोदतां, आमकां गोंय सांबाळलेलें जाय म्हणून आमी धांवतात. आमी बेकार आसा म्हूण धांवना. आनी हो आवाज जो आसा पळय, हांव हें सांगपाक सोदतां ह्या माध्यमांतल्यान, CM प्रमोद सावंत, तुका मरे आतां 27 दिवपाची गरज आसा.